अळूवडी करता अळूची पानां घेतल्या ती धुवन बरी पुसून घेतल्या। लिंबा एवढी आमटाण घेवंक जाय, ती उदकान फुगत ठेवंक जाय। लसूण, आलें, हिरवी मिरची आनी ओली कोथमीर हे वाटून घेवंक जाय। मिक्सरान घालून ते वाटूंक जाय आनी मागीर लागता तशें उदक घालूंक जाय। आतां त्यात मिक्सरान इल्ली सोय घालता पाव कप आनी तिवूय बारीक वाटून घेता। आमटाण फुगत थेयल्ली ती मुड्डून तेजो कोळ काडपाक जाय। आमटाणीच्याच उदकान 3 चमचे गोड घालता आनी तेवूय हिरोवन घेवंक जाय। 2 कप बेसन घेवपाक जाय आनी तितूनूच पाव कप तांदळाचें पीठ मिक्स करपाक जाय। आतां तितून आलें, लसूण, मिरची सगळें वाटलां सयमीत तें घालपाक जाय। 2 कांदे बारीक चिरून घालपाक जाय। चिचेचें आनी गोडाचें उदक करून दवरलां तें घालपाक जाय। चवी पुरतें मीठ घालपाक जाय। अर्दो चमचो हळद पावडर, 1 चमचो मिरची पावडर आनी 1 चमचो गरम मसालो। आतां लागता तशें उदक घालून तें मळून घेवंक जाय। मिक्सरान वाटलेलें तितूनूच उदक घातलां आनी तें पयलीं घालून मळून घेतलां आनी मागीर परत जाय तशें सादें उदक घालून मळून घेतलां। पयलींच तें उदक घालून पातळ करूंक जायना, मागीर जाय जाल्यार इल्लें इल्लें उदक घालून पातळ करूंक मेळटा। आतां तेजें पान उलटें दवरूंक जाय आनी तें पीठ तेका सारकें लावन घेवंक जाय पानां। पानांक पीठ लायता आसतना चड दाट लावंक जायना, पातळूच लावंक जाय। आतां उलटें पान दवरूंक जाय आनी तेकाय बरें पातळ सगळे सायडीक लावंक जाय पीठ। आतां तेजेर तिसरें पान दवरपाक जाय उलटें आनी परत त्या पानांक पीठ लावंक जाय। अशें 3 लेयराचें करपाक जाय। आतां तांकां सगळ्यांक ल्हान जातकूच सायडीचीं पानां दडून घेवंक जाय आनी ते सायडीच्या पानांक लावपाक जाय। सायडीक सगळ्यांक ल्हान जातकूच मागीर तेजो घट्ट रोल करून घेवंक जाय। आतां उरल्या त्या पानांक अशेंच लायता आनी तेजोय रोल करून घेता। कुकरान आतां उदक घालून ठेवंक जाय आनी ते चाळणीक तेल लावन घेवंक जाय आनी मागीर ते दोनूय रोल तेजेर दवरपाक जाय आनी 20 मिनटां वाफोवन घेवंक जाय। 20 मिनटां वाफोवन जातकूच मागीर तो भायर काडपाक जाय आनी थंड करून घेवंक जाय आनी मागीर तो कट करून घेवंक जाय। असो रोल करून तूं थंड जावन फ्रिजानूय दवरूंक मेळटा, तुका जाय तेन्ना तेजी कापां करून फ्राय करूंक मेळटा। गॅसार तवो दवरून तेजेर तेल घालपाक जाय, तेल तापलें की तेजेर तिळ्यो घालपाक जाय। आतां वडयो घालपाक जाय तव्यार भाजूंक। आतां एके सायडीन भाजली काय ना ती परतूंक जाय आनी परत दुसरे सायडीन भाजूंक घेवंक जाय। अशें करून दोनूय सायडीनी बऱ्यो खरपूस भाजून घेवंक जाय। आतां जाल्यो त्यो भाजून। तुमकां व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा।